म्हाका पयली एक उमेद दिसता आमचो आदलो मेंबर आतांचोय मेंबर प्रदीप बाब पडगांवकर आज आमचे मदीं आसा. खूब गॅप पडलो ताका, पण ताणें येवजिलें की गोंयांत कितें घडटा ताचेर आपुणूय सहभागी आसचो कितें विशय घेवपाक. आयचो विशय जो आसा तो खरेंच सिरियस इशू. कांय लोकांक तो ड्राय वाटूंक शकता, पूण आमकां दिसता ते भशेन इट इज रियली अ सिरियस इशू. गोंयच्या फुडाराचेर ताचो परिणाम जातलो. ज्या भशेन हें चल्लां तें जर फुडें गेलें जाल्यार आमी आयकलां की जेन्ना एक शीप म्हणल्यार बोट डिस्ट्रेसान येता किंवा अवियाव असो एविएशना भितर प्लेन डिस्ट्रेस जाता म्हणजे कितें तरी प्रॉब्लेम जाता तेन्ना सिग्नल दिता तो पायलट किंवा तो कॅप्टन सिग्नल दिता. हें सगळ्यांक खबर आसा. मेडे मेडे म्हणटा तो. मेडे म्हणल्यार सामकी इमर्जन्सी म्हणजे लायफ एंड डेथ सिट्युएशन. सो जाता तितली ताका मदत जावपाक जाय, की हेल्प मेळपाक जाय म्हणून तशें दिता. मागीर कोण SOS म्हणटा ताका. आनीक एक भशेन सिग्नल आसा पेन पेन म्हणटा. पेन पेन म्हणल्यार इट्स अ लेसर ग्रेविटी सिग्नल, की आमी डिस्ट्रेसान आसा पण तरी सांबाळूंक शकता आतां पर्यंत. तो हांव आज हें पेन पेन सिग्नल दिता आनी कित्याक लागून सांगता तें तुमकां सांगता पळय फुडें. राहुल गांधी काँग्रेसचे फुडारी ताणें एक इंडियन एक्सप्रेसाचेर हो लेख बरयलो 7 तारखेर. इंडियन एक्सप्रेसाचेर द आयडियाज पेज म्हणटा तेजेर ताणें म्हणलें मॅच फिक्सिंग महाराष्ट्रा. तातूंत एक म्हत्वाचें म्हणल्यार ताणें कितें म्हणलां पळय की इन्फ्लेशन ऑफ वोटर रोल्स. आतां तो म्हणटा की इन्फ्लेट द वोटर रोल विथ फेक वोटर्स. ओके. महाराष्ट्रान कितें घडलें? महाराष्ट्रान ताणें उल्लेख केला की ताणें आपली रिसर्च करून एक आव्हान दिलां इलेक्शन कमिशनाक आनी ताचेर हांवूय चिंतूंक पडलो की आमी चिंत्ताले अशें भासाभास करताले गोंयांत कितें जाता तें. आतां हालींच आमी एका निवेदन दिल्लें इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक. आनी कित्याक दिल्लें की आमी पळयलें की ही एक ऑर्डर अचानक एक ऑर्डर आयली. अचानक हाजेर हांव उलयलां पयलो की ऑफिस ऑफ द डेप्युटी कलेक्टर तो इलेक्ट्रोल रेजिस्ट्रेशन ऑफिसर पणजेचो एक उदाहरण घेतलें आमी. हेजेर एक स्टडी करया म्हणून. ही ऑर्डर कसली आसा की अप्रुवल ऑफ द कलेक्टर हू इज द डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर इज हियर बाय कन्वेड टू अपॉइंट 28 BLOs इन पणजी असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी. टोटल कितले BLOs आसा? 30. 30तले 28 न्यू अपॉइंटीज आशिल्ले. तांकां कितें जालां तें तेजेर ह्या ऑर्डरीन कांय उल्लेख ना. जे आसा पळय तांचें कांय ना. ही ऑर्डर आमकां विचित्रच लागली आनी आमी इलेक्शन कमिशनाक एक लेटर बरयली. इलेक्शन कमिशनाक बरयली 12 तारखेर 12 मे डिटेल बरयली अशें अशें जालां म्हणून. आनी ही तुमची पॉलिसी कितें आसा? 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा गोंया भितर जाल्यार पणजेच अशें कित्याक रिप्लेसमेंट आनी आसा तांकां कित्याक अशें म्हणजे रिलीव करपाचें बी कांय ना. ही लेटर बरयल्या उपरांत आमकां एक रिप्लाय आयलो आनी तो रिप्लाय असो आयलो की 14/5 हे पळय क्रोनॉलॉजी पळया. 12 तारखेर आमी लेटर बरयली इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक आनी ताणें हांगा धाडलें तांकां इलेक्शन ऑफिसान हांगा आल्तीन. आनी ताणें एक डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर म्हणजे कलेक्टराक कळयलें बाबा अशें अशें कंप्लेन आयिल्ली आसा ताजेर तुमचे कमेंट्स दी म्हणून. ताजी एक कॉपी म्हाका आयल्या आमकां आयल्या आनी तातूंत म्हटलां की आय एम डायरेक्टेड टू एनक्लोज हियर विथ अ कॉपी ऑफ द कंप्लेंट रिसिव्ड वायड सो एंड सो फ्रॉम श्री एल्विस सिटिझन्स फॉर डेमोक्रेसी ऑन द सब्जेक्ट अँड सबमिट युअर रिप्लाय विदीन 7 days. आतां हें म्हत्वाचें. सबमिट युअर रिप्लाय विदीन 7 days. ओके. सो 12-14 उपरांत आमी आनीक एक लेटर दिली 22 तारखेर. ओके. 22 तारखेर आमी त्या इलेक्शन ऑफिसान विजीट मारली. आल्तीन पळय तो बसता चीफ इलेक्शन ऑफिसर आनी ताचो एडिशनल चीफ इलेक्शन ऑफिसर जे बसतात तांकां आमी भेट दिली आनी तांकां कळयलें. ते म्हणपाक लागले आतांच धाडल्या न्हू, आतांच कलेक्टराक आमी रिप्लाय मागला न्हू, मातशें रावया. तर बरें रावया जाल्यार रावया. मागीर कितें जालें आमी ताका कळयलें की आनीक एक डेव्हलपमेंट जाला. कांय न्यूज पेपरांचेर आमी बातमी पळयली की हे 28 जे अपॉइंट केल्या 30 भितर
तातूंतले कांय पणजे MLAचे मनीस आसा अशें मिडिया म्हणटा. तातूंत कांय नांवां दिल्लीं आसात. तितूंतलीं नांवां आमी ते इलेक्शन कमिशनाक परत धाडलीं की कोण केक खावयता MLAक, कोण ताचो आनी कोण आसलो तें सगळें घालून ह्या लेटरा प्रमाणे आमी इलेक्शन कमिशनाक परते बरयलें. ताचे उपरांत आनीक एक आमकां 28 मेक एक रिप्लाय आयलो, रिमांयडर 1. आतां हो कोणाक ही कॉपी आमकां येता, तो कोणाक घालता रिमांयडर? कलेक्टराक, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसराक घालता रिमांयडर. अरे तुका पयलीं आमी बरयल्लें, आजून तुवें रिप्लाय धाडूंक ना, सो आमी तुका परत बाबा पुता मातशें धाड. सो तें धाडल्या उपरांत आतां आनीक एक लेटर येता पळय. इलेक्शन कमिशन तांकां सांगता कितें जालां मातशें आमकां कळय. आनी म्हाका एक इलेक्शन कमिशन म्हणटा युअर कंप्लेंट हॅज बीन नोटेड. म्हाका दिल्लीच्यान येता आनी मागीर परतो बरयता इलेक्शन आल्तीन ऑफिसांतल्यान, तो परतो बरयता डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसराक, मास ट्रान्सफर्स ऑफ BLO इन 11 पणजी कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो हे इतलें बरोवन हे 29 मेक परतो बरयता तो की आमी 2 रेफरन्स जी इलेक्शन कमिशनाक केले ताचे दोनीचेरूय आमकां कंप्लेनचे हेजेर कॉमेंट्स धाड म्हणून. काय ना, नो रिप्लाय. उपरांत आतां आमी पावले 9 जून. ही 9 जुनाची लेटर व्हेरी इंट्रस्टिंग. हे पयलींचे 3 लेटरांचे उल्लेख करून मास ट्रान्सफर्स ऑफ BLO इन पणजी कॉन्स्टिट्युएन्सी लेटर 1, 2, 3 रिमांयडर 2 आनी वो रिमांयडर 2. आतां हें कित्याक सांगचें पडटा? आल्तीन ते हांगा सकयल पणजे 3 लेटरी येता आनी 3 फावटी ते 3 लेटरांचो रिमांयडर येता, तरी हेजेर सादे गोश्टीचेर कांय एक्शन जायना. आतां म्हाका कित्याक सांगपाक जाय? हांव म्हणटा की BLOक तुमी न्यू रिप्लेस केला तेजेर म्हजो कांय विरोध ना, आमचो कसलोच विरोध ना. 2 कित्याक सोडले ताजेर मातशें आमकां क्लॅरिफिकेशन जाय. 30तले 2 कित्याक सोडले फाटीं आनी 28 रिप्लेस केले. ते 28 रिप्लेस केल्यात तितून भितर डेली वेजर्स सुद्दां आसा. डेली वेजर्स म्हणजे डेली कामाक येवपी कोण कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले लोक, तांकां सुद्दां बूथ लेवल ऑफिसर म्हणून हांगा ह्या ऑर्डरीन आसा. सो दीस इज समथींग कन्फ्युजींग. म्हणून आमकां क्लॅरिफिकेशन जाय. आमी आजून ताचेर तें खरें केलां सारकें केलां तेजेर कांय म्हणिना, पूण बाकीच्या 39 कॉन्स्टिट्युएन्सीचो म्हणजे कितें आसा आतां? बाकी 39 कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी कितें करूंक सोदता? ह्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन कित्याक जालें? इवन द इलेक्शन कमिशन इज सरप्रायज्ड. पूण ते आतां रावल्या, हांगाच्यान कितें तरी रिप्लाय येतलो म्हणून. रिप्लाय केन्ना येता तो पळोवया. सो हितून कितें जाता आतां? हितून एक सिरियस गोश्ट म्हणटा ती, हे दिसता ते भशेन इट इज अ केस ऑफ मॅनिप्युलेशन ऑफ वोटर रोल. आनी राहुल गांधीन जें म्हटलां हांगा महाराष्ट्रा भितर ऑलमोस्ट 76 lakhs वोटर्स एड जाले बिटवीन पार्लमेंट इलेक्शन टू दीस इलेक्शन. जेन्ना 5 इलेक्शन बंद जालें थंय तेन्ना वोटर टर्नआउट आशिल्लो 58.22. फायनल टर्नआउट ताणें त्या दिसाक डिक्लेअर करूंक ना, दुसऱ्या दिसाक डिक्लेअर केलो. अँड दॅट वोटर टर्नआउट इनक्रीज बाय नियरली 8%. 8% वोटर टर्नआउट इनक्रीज जालो. सो आमकां कितें सांगपाक जाय? आमी EVMचेर बोवाळ घालता, मे बी लोकांक डावट आसा कितलोय वोट मारलो जाल्यार तो इलेक्ट्रॉनीक आनी कोणाक पावोंक शकता म्हणटा. पूण ग्रेटर डेंजर आज गोंयान भितर आमी फेस करपाचें आसा तें म्हणल्यार वोटर रोल इन्फ्लेशन. संख्या वाडोवपाची. आतां कोणाक घालून ती संख्या वाडटा? आमचे कडेन कांय नांवां पावल्लीं आसा. हांव ती आतां नांवां सद्याक तरी जाहीर करना, म्हजे कडेन आसा, पूण तितून भितर बरीचशीं नेपाली नांवां आसा, तितून भितर बरीचशीं कन्नडिगा नांवां आसा. नांवां वेल्यान कळटा मोरलेस की वो इज फ्रॉम कर्नाटका, ही इज फ्रॉम आंध्रा, ही इज फ्रॉम सेवरल अदर प्लेसीस. पूण एक बरें सांगपाक जाय की थोडे लोक जागृत आसा आनी जागृत आसल्या कारणान कांय लोकांनी ऑब्जेक्शनां घेवन 7 नांवां डिलीट करून घेतल्या. दोन नेपाली आसा हितून, हे डिलीट करून घेतल्या, जबरदस्ती करून डिलीट करून घेतल्या. सो म्हजो मेसेज कितें? आज ही एक टेस्ट केस म्हणून आमी पणजेची घेतल्या आनी बरीचशीं नांवां येता.
कशी जाता ही तेंचे कडेन खूब शंबरांनी फ्लॅटां आसा हांगा थंय अशी स्प्रेड आउट जाल्लीं फ्लॅटां आसा बिराडां आसा सो ताजेर ते एक NOC दिता एक जस्ट मोडस ऑपरंडी सांगता लोकांक गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय कित्याक तुमचे प्रत्येकाचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हें अशें घडटा आसता सो हे NOC दिता आनी वोटर हे एड करून घेता रिजिस्टर करून घेता पणजेची एक गोष्ट अशी आसा की जो मिनिस्टर आसा पणजे MLA आसा तो मिनिस्टर आसा इलेक्शनाचें काम जें आसा तें वेगळें तातूंत सरकार पडना आनी हांव खंयचेच पार्टयेक असो हें म्हणना पण सरकाराक लागना इलेक्शनाचें काम ऑफिसर मागीर डुप्लिकेट द वर्क म्हणजे कितें म्हणटा ताका डबल चार्ज एक तो ताजें स्वताचें काम करचें करून ही इज रिस्पॉन्सिबल टू द इलेक्शन कमिशन पूण एट द सेम टायम हे जे ऑफिसर आसा हे जे लोवर लेवल ऑफिशल्स आसा तांचेर दबाव येता ह्या हितूंतल्यान सिद्ध जाता कित्याक आज पर्यंत 3 रिमांयडर इलेक्शन कमिशन धाडून सुद्दां कलेक्टर ताका परतो रिप्लाय करिना ना म्हणून ताचेर कितें उजवाड घालिना सो द पॉसिबिलिटी इज व्हेरी हाय की जितले पळय हे NOC दिवन वोटर रिजिस्टर करतले तेन्ना असो इम्बॅलन्स जातलो की गोंयकाराच्या वोटराक म्हाका दिसता हांव एक अदमास काडटालो 25% सुद्दां व्हॅल्यू उरचो ना फुडलें आतां 27चें इलेक्शन येता म्हणसर 100% जर एक व्हॅल्यू आसलो एका वोटाक तो लोकल मनशाच्या वोटाक फक्त 25%चेर पावतलो बाकीचो 75% जो व्हॅल्यू आसा तो अशें एड करून ते भरून काडटले दीस इज